एक्चुली ते अशें उजो जाता, उजो बेस्तो कित्याकूच पेटना. उजो कोणू ना कोणू घालता ग्रास क्लियर करपाक. ग्लास हें ग्रास जो आहा तो हें करपाक, निवळ करपाक ते उजो घालता. आनी एक पाट एक प्लेसीस घालता, तो क्रीप जावन वयता रातचो. ते रातचे घालता आनी मागीर थिंग प्लेस आसना वयर वचपाक. सो तो वयर असो जाता, असो तो वायट हावज हावजाक वयर बारे भाट म्हणटा पळय, थिंगा तो वायट हावज ओपन एअर आहा, थिंगा रायाक उज पेटलेलो. तो रातचो 23:02 आमकां कॉल आयिल्लो. सो इमिजिएटली थिंगा एक्चुली स्पेस ना, गाडी थिंगा वयर वचोंक जायना. दोंगरार आमची गाडी वचना, दोंगरार वचपाक थिंगा वे आसना. सो इतलो आतां सुकला तो ग्रास आनी तो पुराय पेट घेवन तो वयर पावलो. आख्खे तुमी पयला आसतले विडियो क्लिपान, हिंगसान तो थिंगा पावलो. सो थंय आसतना आमच्या भुरग्यान जितले सायडीन वचोन जितले आपूण तें जाता, ताळो घेवन, फायर बिटर म्हणटा ते फायर बिटर घेवन तो जितले प्लेसीचेर तेंच्या उजो पालोवपाक जाता तितले रातचो तेणें उजो पालयला. ओके, आनी तो कितें जाता, तेका कावंटर फायर घालूंक जाता, म्हणल्यार ते वयर वचोंक जायना. कावंटर फायर बी करता जाल्यार वयर वचोंक जायना. कावंटर मात ते सायडीन घालपाचो, त्या वतान कवर करपाक ह्या वतान, मागीर तो मुखार वचना. सो तितलें येवन तो कवर जाता. पूण तें रातचें जायना, तें दिसा काम करूंक जाता, रातचें जायना. हो उजो एक्चुली घालता तो क्लियर करपाक, करोड हें प्लेस हें झोपां बारीक हें जाल्लो, ग्रास जाल्लो सगलो थिंगा वचोंक जायना म्हूण तो उजो घालता every time. This is not first time, every time. आतां राया हे आमच्या दोंगरार कुडतरी वयर आं कितले तो उजो घालता. पूण उजो बेस्तो पेटना कशें सोंपेपणी. पूण एक लोक भुरगे जाय. रातचे तें म्हाका वयली म्हाका तेजी कितली डिटेल ना. थिंगा बसता हातेर बसता जाल्यार ते सिगरेट बिगरेट मारता जाल्यार आनी प्रॉब्लेम इशू जावपाक शकता. तेका लागूनय पेटोवंक शकता. पूण सेपरेट अशें करून मारून ते भायर उडयना, तितले सेपरेट रोखडो उजो पेटना तो. तरी आसतना घातलात. That could be a cause जाता, उजो पेट्टा. बरें, आनी सायबा, हे सेकंड टायम थंय जाली सेम इन्सिडंट? सेकंड टायम, तेच्या पयलीं आयल्या जाल्लें. रायात तें. राया म्हळ्यार ते दोंगर कंटिन्युअस ते त्या वाजनसान आहा. सो तुगेले राया तो आमगे एम एल ए आहा पळय, तेच्या फाटल्यान आहा तो, थिंगा फाटल्यान आहा, तेका लागता. आतां तेका येवदान लागोंक ना, पयर हालीं ते सायडीन लागलेलो, ते ब्लूम्स स्कूल आहा ते सायडीन. ओके, ते सायडीन तो क्लियर जालो. आतां येवदान परतून येतलो तो, ते घालता ते उदक. सो दुसरी घडणूक ही. ही दुसरी घडणूक, तिसरी, चवथी जाली. चवथी सेम प्लेसीचेर. रायाचो हिंगा आमचे राय हें राय पडटा, हें म्हणचे आमचे हें सोसड्यार काडून ते सायडीन, ते सायडीन दोन जाले दोंगरार. ते घालताच. आतां क्लियर जाल्लो, आतां दिसता, क्लियर दिसता, दोंगर क्लियर. आनी थंय कितें सेम घातलेलोच? सोम घालताच तो उजो घालतात. क्लियर करपाक. सो चार ह्या डिसेंबर टू आतां जानेवारी पासून चार जाले. हय.